Like, subscribe and get notified. हेजेर आमी कितें करपाक शकता तेन्ना आमी एथलांटीक मिल जेका आमी दिल्ली त्या हेका आमी स्टॉप नोटीस काडली, शोकॉज नोटीस काडली आणि तेच्या उपरांत आमी तेजेर डिमांड नोटीस तांकां धाडली आणि मेन म्हणजे तेंगे आमगे ड्यू पेमेंट आसा रिकवरी जावपा आसा ती सुद्दां जालना. सो तेका लागून म्हाका दिसता की हे खंय तरी अडकून उरलेले आसा आणि ते मुखार वयचे ह्या हेचेर हांवें हो प्रोसिजर आतां सुरवात केल्लेली आसा आणि इवन हांवें डेप्युटी कलेक्टर कडेन सुद्दां ह्या बाबतीन उलयलां आणि तेंच्यांनी सांगलां आपूण फूल कोऑपरेट करता, आमी हो प्रोसेस चालू दवरुया अशें तेंचें म्हणणें आसा. गरिबांक खुबशे पयलीं म्हाका दिसता हेजेर काम केल्लें आसा आणि ते गरीब जर लोक कोणाक पोटाक जर लागपाचें जर हें आसा जाल्यार ऑफकोर्स हें जावपा जाय. म्हाका दिसता आमकां लोकांक लागून हे ग्रामस्थांक लागून आमकां हांगा ही मिल आसप हें खूब गरजेचें आसा. हेजें कितें तरी बरो प्रोजेक्ट जावचो म्हाका दिसता. चल्ले म्हणटरी आतां ती बँकरप्ट जाली आनी ती जायते वर्स बंद आसलेली. आतां कितें जाल्ली खबर मेळ्ळी 2 वर्सां पयलीं की मिल कोण सोयरीक करूं म्हणटा म्हण हेजी दोग जाम मनीस. आतां खरें खबरची रियलिटी जाली की ही फॅक्टरी खंय विकली आनी हिंगा आतां रुमर जाता खबर जाता की हिंगा प्लॉट येवपा आहाय म्हणून. आनी आतां हेचे प्लॉट येवपा आहाय म्हणून खबर जातना आमचे 2-3 जाण गांवचे भाव सगळे मेळोन पंचायती वचून स्टे ऑर्डर हाडली. स्टे ऑर्डर हाडले आसतना लेगून भितर तेंचे मशीन येवन अजून काम चालू आहा डिमॉलिश जाता. जेन्ना सरकारा कडच्यान आमी अपेक्षा कितें करताय हे गांवां फॅक्टरी आहली फॅक्टरी स्टार्ट करून भुरग्यांक कामी मेळची म्हूण. पूण ही आतां इंडस्ट्रियल झोन आतां हिंगा प्लॉट जालो जाल्यार हिंगा जॉब क्रिएट कितकोन जातलो. हो पॉयंट आसा इंडस्ट्रियल झोन. आमकां असो सुत्रांतल्यान म्हणजे आमकां सिक्रेट हितूंतल्यान आमकां एक अंडरग्राउंड अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की हांगा रेजिडेन्शियल झोन करपाक सोदताय आनी हेजेर आमगेली 100% आपत्ती आसा की आमी ही जी इंटलांटीक स्विम मिल आसा हेका आमी रेजिडेन्शियलच करपाक दिवची न्हय, आमी ताका 100% इंडस्ट्रियल झोन करूंक जायो. आमी हेजेर खूब वेळ कागाळ घालतले आमी टायम नासलो आमकां पावसा लागून हांगा थंगा भोंवतना आमकां वेळ मेळनालो. तेन्ना हांव स्ट्रिक्टली सांगता कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल, गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, इंडस्ट्रियल मिनिस्टर हांकां सगळ्या गोंयच्या सगळ्या हायर ऑथॉरिटी सांगता की गांवां भितर एकमेव कारखानो आसलेलो तुमी तेजेर कित्याक लक्ष दिनात. हांगा सरासरी 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर बऱ्यांतली बरी जमीन आसा. हांगा फार्मास्युटिकल फॅक्टरी हाडपाक जाता, हांगा नॉन पॉल्युटेड फॅक्टरी हाडपाक जाता. जायतल्यो फॅक्टरी हाडून हांगा सरावंडींग सगळ्या लोकांक हांगा जॉब दिवपाक जातालो. Gaurish Sattarkar for Herald TV. Watch on Herald TV.